बोरी पुलाचे दुरुस्तीचे काम अंतिम टप्प्यात पावल्ले आसा आनी उरलेलें काम आयतारा 8 तारखेक रातच्या 8 वरांचेर पूल बंद आसतलो हें नोटीस काडलां। सोमारा सकाळीं 8 वरांचेर हो रस्तो चालू जातलो तेन्ना सगळ्यांक विनंती आसा की सहकार्य करचें अशें PWD असिस्टंट इंजिनियर हांणी मागलां। सहाय्यक अभियंत्यान सांगलें की पुलीस तशेंच रिव्हर नॅव्हिगेशन खात्याक कळीत केलां की फेरी सर्वीस जास्त दवरची कारण राशोल, आडपय आनी दुर्बाट हांगा येरादारीक त्रास जावचे न्हू हाच्या खातीर तयारी करतले अशें सांगलें। आमचें बोरये पुलाचें जें काम आसा तें अंतीम टप्प्यान पावल्लें आसा। येता त्या आयतारा दिसा रातच्या 8 आमी ब्रीज बंद करपाचें नोटिफिकेशन काडलेलें आसा। तें सकाळीं 9 तारखेक सकाळच्या 8 आमी ब्रीज ओपन करतले। ते दिसा आमी ब्रिजाचेर रातचें हॉट मिक्सिंग घालून जें आमी फोडून काडलेलें आसलें आनी वॉटरप्रुफींग करून सगळें जें काम केल्लें आसा तें आमी सगळें हॉट मिक्सिंग करून काडटले अशें काम आमी त्या दिसा दवरलां आनी एके रातीन तें आमी सोंपयतले। 8 तारखेक बंद रातचो 8 तारखेक आयतारा रातचो 8 बंद जातलो आनी दुसरे दिसा सकाळीं 8 आमी चालू करतले ब्रीज ओपन करतले। हॉट मिक्स कंप्लीट करून पॉलिमर मॉडिफायड बिट्युमीन कॉन्क्रीट अशें स्पेशल हॉट मिक्सिंग आमी थंय घालता। त्या खातीर सगळ्यां कडेन एक विनंती आसा की मातशें आमकां सहकार्य करचें। आमकां आनी पुलीस आमी डिप्लॉय केलात करतले म्हणजे पुलिसांक हें नोटिफिकेशन डेप्युटी कलेक्टराक सगळ्यांक धाडना पूण लोकांनी आमकां त्या दिसा कॉपरेट करचें। आमी फेरी बोट रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी कळयल्लें आसा आनी कळयतलेंय बी डायरेक्टराय कडेन उलयतलें की आमकां स्पेशल एक्स्ट्रा फेरी बोटी राशोल आनी दुर्बाट आनी आडपय हांगा घालच्यो त्या दिसा। त्या खातीर रातची जी कितें लोकांक समज त्रास जावचे न्ही अशी म्हणून एक वेवस्था आमी करतले। फेरी चालू आसतली त्या रस्ते फेरी चालू दवरा अशें म्हणून आमी रिव्हर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंटाक आमी रिक्वेस्ट करतले।